म्हयन्याक बिल येवंक ना 5 म्हयन्याचं बिल आमकां ते जायना न्हू. आमी अशे काम करतले रोजगार आनी हे करतले कशे बिल फारीक करतले. सो जे म्हयन्याक जी बिलां ही आसली ती बिलां येवपाची बंद जाली आनी हांकां एकदांच आतां सगळ्यांक बिल भरकस येवन 5 म्हयन्याचे एकदांच येतात. पेडणे तालुक्यातल्या सार्वजनिक बांदकाम खात्याच्या उदका विभागाच्या मीटर रिडरांक SIRच्या कामा खातीर धाडिल्ल्यान खंय लोकांक वेळार बिलां मेळिना म्हूण थळाव्यांचो आरोप. हाका लागून खंय तरी एकाच वेळार 4-5 म्हयन्यांची बिलां आयिल्ल्यान कांय लोकांक ती बिलां फारीक करपाक अडचण जाता म्हूण कित्येकांची कागाळ. हाकाच लागून तोयेचे आदले सरपंच निलेश कांदोळकर हांणी संबंधीत अधिकाऱ्यांची भेट घेवन ह्या विशयाचेर भासाभास केलो. आम्ही तिथं करू नका आम्ही हेल्प करू. सगळ्यांकूच बिलां अशी येयल्या. पण पार्ट पेमेंट करपाक कितें आसा फर्स्ट प्रोसिजर तुमी ऑनलायन पे करू शकना. तेका प्रक्रिया ना ऑनलायन पे करपाक. नंबर एड्रेस मेळटा ते हितून वचून बँकेन वचून डिमांड ड्राफ्ट हाडटा कितलो तेका जाता पळय तितलो डिमांड ड्राफ्ट हाडपाचो आनी पे करपाचो. आमी तेंका हांगा ऑफिसांत विजीट धनंजय लागीं आल्या पळय धनंजय विचार धनंजय कोणाक पण करेक्ट करचें पडटा आमकां ते डिडक्शन. हय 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 आसता तेजेच कडेन आसता डिटेल आहा ताचे कडेन पुस्तक कुठे पार्ट पेमेंट हां बरें पार्ट पेमेंट करपाक तेका बँकेक कॉपी ना डीडी हां ओके ओके परत ऍप्लिकेशन ना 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 4-5 मीटर ते 5 महिने इश्यू द्या न्हू इश्यू कितें जाता खूब जाणांनी फिजिबल जायना पे करपाक एक जालें दुसरें म्हणजे आपलो टायम वेस्ट जालो आनी करपाची ना डीडी कोणानूय बँकान काडू शकता. डीडी नांव आमच्या डिपार्टमेंटाचें. समज म्हाका काडूंक जाय हांवें तें बिल धाडून दिवंक जाय माणूस डीडी कोणाकय बँकेन वचून ह्या नांवार डीडी काडटा एक्झिक्युटीव इंजिनियर WD हे नांव येतलें. सो तुजें पर्सनल नांव डीडीचेर येवचें ना. सो अलॉंग विथ द एप्लिकेशन डीडी दिवंक हय एप्लिकेशन डीडी आनी आधार कार्ड. आधार कार्ड कितें आमी असिस्ट करता हांगा जे लोक जे आसा कितें आसा आमी असिस्ट करता. आता इतकी बिलां येयली न्हू. आता 4,000 5 महिने 5 महिन्यांक 4,000 आमचे जावंक नाका ती बिलां भरपाक. हय खंय भरतलो हे म्हणटात 3 टायम म्हणजे 4,000 भरूचेच पडटली म्हणटात ती. म्हयन्याक बिल दिवंक ना म्हयन्याक बिल येवंक ना. म्हयन्याक बिल येवंक ना 5 म्हयन्याचं बिल आमकां ते जायना न्हू. आमी अशे काम करतले रोजगार आनी हे करतले कशे बिल फारीक करतले. उदक पूण नियमीत येताले. उदक नेहमी येता पूण काय आता मीटर हे काढून गेले ते म्हणटा मीटर सारको आसा म्हणटा. आता आम्ही पुढे कितें करपाक. आता ऑफिसराक मेळ्यात तुम्ही कितें सांगले तुमकां. ऑफिसरान सांगला 3 टायम हे भरा म्हणटा डीडी 3 इन्स्टॉलमेंट पण आमकां जावंक नाका ते. 4,000 बिल म्हणजे खूप झाले न्हू 5 म्हयन्याक. ही कोणाची मिस्टेक आमची का तेंची. हरशी कितले येताले बिल. 360 328 अशे. मीटर रिडर आसलेले तांकां इलेक्शन कसली तरी इलेक्शन ड्युटी घातलेले गेल्ले कितें ते सर चालू आसलेले ताका लागून. सो जे म्हयन्याक जी बिलां ही आसली ती बिलां येवपाची बंद जाली आनी हांकां एकदांच आतां सगळ्यांक बिल भरकस येवन 5 म्हयन्याचे एकदांच येयला. आतां कितले 5,000 कितें 4,185 कितें तरी येयला ताका. तो बाबडो डेली वेजीसाचेर काम करपी म्हणजे पेंटींग काम करता तो दिसार कितें पयशे मेळटा ते आतां एकदांच तेजे कडशी आनी खुबश्या लोकां कडशी ते एकदांच भरूंक जायना म्हणून आमी इन्क्वायरी करपाक आयज PWD डिपार्टमेंटान येयल्ले. आमी AE मोरजकाराक मेळ्ळे. थंय आमकां कळ्ळें की बिलाक लागून एक सेपरेट AE आसा आनी तेच्या अंडर 3 जाण सेपरेट JE आसा जे फक्त बिलांचे आनी रेव्हेन्यूचे पळयता. सो हे आमकां कोणाक खबर नासलेली. आतांच आमकां कळ्ळें की ते एक सेपरेट डिपार्टमेंटूय तेंचे आसा ह्या PWD. सो तेका लागून आमी तेंचे हरशी गेले. सो जो थंय JE कोण आसलो तो म्हणूंक लागलो की तेंचे जे कोण मिटर रिडर आसले ते ड्युटेक आसल्या कारणान ही एकदांच सगळ्यांक बिलां येयल्यात. सो तेका लागून ते कितें म्हणटात की इन 3 इन्स्टॉलमेंट ते पे करूंक शकतात. पूण ते जर पे करतलो जाल्यार ताका एक एप्लिकेशन दिवपाचें पडटा आनी एक डीडी काडपाची पडटा जी बिलाचेर निमाणें जे नांव बरयलेलें आसा त्या नांवान ती डीडी काडूंक जाय. सो ती डीडी काडून ते 3 इन्स्टॉलमेंटान भरपाचें पडटा. आतां ह्यो जाला कितें की लोकांक फुकटचो ह्यो त्रास मेळ्ळो आसा कारण की हांगासर लोक 300-400 रुपया कितें बील येतलें आतां 5 म्हयन्यांनी एकदां 4,000 कितें तरी येयला ते सुबेज कशें दिसता.
सो म्हाका दिसता हेज्या फुडें तरी अशें जावपाचें न्हू. एटलिस्ट लोकांक जे बारीक बारीक लोकांचेर जे त्रास जाता ते तरी खंय त्रास कमी करपाचे हेजेर सरकारान चड विचार करपाचो गरज आसा. आतां जाता कशें की आमची अशीं थोडीं बायलां येतात, ती म्हणटा सरकार आमकां 1,500 रुपया गृह आधार दिता आनी लायटीची बिलां 2,000 काडून दितात. सो तो गृह आधार तरी सारको म्हयन्याच्या म्हयन्याक दिल्लो जाल्यार लायटीची बिलां पे करूंक मेळपाची. आतां लायटीचीय बिलां उदकाचीय बिलां एकदां येयला आनी गृह आधारचे 1,500 मेळ आसले तेवूय आतां 3-4 म्हयने जाले बंद जाल्लेले आसा. सो सरकार दोनूय वाटेन सतयता. एक म्हणजे आशा दिता, दुसरें म्हणजे दुसऱ्या सायडीन बिलां धरता आनी बिलांवूय एकदां दिता आनी हेवूय सारके टायमार तांकां गृह आधार दिना. त्या भायर सरकारा कडची मागणी करता जशी तुमी बिलां वाडयल्यात, हेजी लायटीची बिलां फॉर XYZ रिजन आसतले तुमचे, तेका लागून जो गृह आधार 1,500 आसा न्हू तोय मातसो वाडोवपाचो, कारण की तो बिलांकूच वयता. सो तो 2,000-2,500 मेरेन सरकारान करपाचो. आनी हे येता ते इलेक्शनाक आश्वासन दवरूंक नाकात. इलेक्शन जावच्या पयलीं लोकांच्या अकाउंटाचेर घालीत जाल्यार लोकांक खंय तरी तुमचेर विश्वास जातलो.